आज श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे मठाधिपती म्हणजे 24वे मठाधिपती स्वामी परमपूज्य स्वामीजी हांगा आयिल्ले आसा आनी वास्को खातीर हे खूब बरो योग आसा. स्वामीजी हाचे पयलीं हांगा खुबदां येवन गेल्ले आसा, पूण पयले फावटी म्हाका दिसता मुक्काम करपा खातीर 7 दिसाचो मुक्काम करपा खातीर ते आज हांगा आयिल्ले आसा. आनी खंयच्याय संत महाराजांचे पांय खंयच्याय हाका लागप हें सदांच पवित्र आमी मानतात. त्या दृश्टीन ते आयज आयला. आज त्रिकाल सेवेची आज सेवा आज म्हाका म्हजें भाग्य आसा की म्हाका तांणी दिल्या म्हणून ती सेवा करपाकूच आज हांगा हांव आयला. हांव सगळ्यां कडेन मागता की मुद्दम हांगा येवन स्वामीजींचें दर्शन घेवन तांचें आशिर्वचन आमी सगळ्यांनी मागचें, आयकचें आनी तातूंतल्यान बोध कितें तरी आमी घेवचो म्हणून. तशेंच तुमी जशें म्हणलें आज महाकुंभ सुरू आसा. खरें तर हो महाकुंभ न्ही, हो पूर्ण महाकुंभ म्हणजे महाकुंभ हो 12-12 वर्सांनी येता, पूण हो जो महाकुंभ आयला म्हणजे आमी आमचे सगळे हिंदू शास्त्र नाल्यार हिंदू धर्म जो आसा तो सगळो ग्रहांचेर आमी हें करतात. आनी ह्या फावटी जे ग्रह एलायनमेंट जाल्या आनी ते म्हळ्यार 144 वर्सांनी हो योग येता आनी 144 वर्सांनी आज पुरण भारतवासियांक एक संदी आसा की आज ते वचून त्रिवेणी संगम म्हणजे त्या गंगेन नाल्यार यमुनेन सरस्वतीन त्रिवेणी संगम घेतात थंय स्नान घेवपाचो आनी एक मोक्ष प्राप्ती खातीर एक संदी आसा. आनी ते सगळे भारतवर्सांतले सगळे लोक घेत आसा. काल तुमी पळयलें की 1,65,00,000 लोक थंय एका टायमाक आयले थंय. सो अशेंच म्हाका दिसता आमकां गोंयकारांक पसून हाचे लाभ मेळपा जाय. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता, हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन मागता, मुखेलमंत्र्यान एक बरी स्कीम स्टार्ट केली देवदर्शन यात्रा आनी ती कांय हाज्या खातीर बंद पडली, पूण ती ह्या निमित्तान सुरवात करची. कित्याक हो जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आज हांव आसा 12 वर्सांनी म्हाका परत महाकुंभ मेळूंक शकता, पूण हो पूर्ण महाकुंभ म्हाका मेळत की ना मेळत म्हाका खबर ना. सो ही पूर्ण महाकुंभाची ही जी संदी आसा ती आमी गोंयकारांनी खंयच्याच गोंयकारांक चुकोवपाक जायना. आनी ताच्या खातीर हांगच्यान सपोज ट्रेनी स्टार्ट करत देवदर्शन यात्रा कश्यो केल्यो तश्योच सपोज ऑन प्रायोरिटी, कित्याक आयच्या कालच्यान तें सुरू जालां आनी 26 फेब्रुवारी पर्यंत तें आसा. सो हो जो काळ आसा ह्या काळा भितर एक 1.5 म्हयन्याचो काळ आसा. हांव गव्हर्मेंटा कडेन विनंती करता तुमी प्रत्येक टायमाक खंयचेय रिलिजियस हें आसलें जाल्यार तुमी आमी भरभरून आमी मदत करतात. तेन्ना ह्याय हाका ट्रेनी स्टार्ट करून आमचे समस्त गोंयकारांक जाका जाका त्रिवेणी संगमान एक न्हांवपाची एक संद मेळटा ती करपाची आसा, तांकां ती संद मेळोवन दिवची. थोडे जाणटे आसा, थोडे भुरगे आसा, सगळ्यांक आपल्या फॅमिली बरोबर थंय वचन दिसता. खुबशे आमचे गोंयकार मुंबयच्या वाटेन गेल्या पूण ती खूब पयस पडटा. पूण आज गोंयकारांक तुमी ही संद दिवची आनी म्हाका मुखेलमंत्र्याचेर पुराय खात्री आसा, आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन पुराय खात्री आसा की ते प्रायोरिटीचेर हे हो जो आमी रिक्वेस्ट घालता तो घेतले. कित्याक ही सगळ्यां खातीरूच गोंयकारां खातीर आनी परत मेळपाची न्ही अशी गोश्ट आसा. 144 वर्सां आमी कोण जगतले कोण ना आमकां खबर ना. सो परत एकदां मुखेलमंत्र्या कडेन विनंती की जाता तितले बेगीन ही ट्रेन आमकां स्टार्ट करून तुवें दिवची आनी गोंयकारांक ही एक लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी घेवपा खातीर संद दिवची. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.